Hello and welcome back to INGOA News. During the environmental public hearing conducted by Goa State Pollution Control Board for Sky International Private Limited, many attendees voiced their support for restarting mining operations, emphasizing the importance of following all legal procedures to prevent future shutdowns. In addition to the demand for a legally compliant resumption of mining, residents urged the company to contribute funds for the local schools, underscoring the need for community development alongside economic activities. आमकां एरियांत सांगलां की मायन चालू करतले म्हणून आनी आमकांय मायन जाय कित्याक आमी खुबशे त्रासान आहा गाडयो सगळ्यो दवरल्या ते सडलेले आहा तेका लागून मायन जाता तितले बेगीन जागले आनी आमची प्रॉब्लमां सॉल्व जावंक जाय कळ्ळें आमी इतले भुरगे सुद्दां शिकपाचे सुद्दां हेका लागून फाटीं शिक्षणाक पयशे ना आनी कितें ना अशे प्रॉब्लेमां वाडत ते ही मायन खंयसर येता ही मायन केळी पिणा अडवलपाल केळी आनी हय दोनी आहात गोवमेंटाची थंय देता ही आतां कोणी घेतल्या ही कोण तरी साळगांवकाराची भायली कोण तरी पार्टी आहा गोवमेंटूच चलयता आनी साळगांवकाराची साळगांवकार चलयता ही आमची अपोज कोणाचो आसलो अपोज कांय ना कोणाचो तुमकां मायन जाय हय हय एकट्या सुद्दां अपोज जावना आतां सुद्दां आसा तितले मायने वटेन आहा भुरग्यांक हायस्कुलाक जर वयता तर स्टुडंट आनी हाय एड्युकेशनाक जर वयता जाल्यार हे कंपनीन तांकां बेनिफीट दिवचें कित्याक आयज सगळ्या कडेन पयशे जाल्यार गोवोरमेंटा तितलो हातभार लागना गोवोरमेंट दिता पूण मागीर लोकांक कितें तितलें मेळना चान्स भुरग्यांक म्हणून हो कंपनीन तांकां दिवचें कित्याक हांवें पयलीं तें सांगलां जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकर चीफ मिनिस्टर आसतालो तेन्ना अशी गोंयांत इतले व्हडले फॅसिलिटी नासल्यो तेन्ना तेणी सुद्दां हर गांवांनी हर विलेजींनी म्हणटा तशे शाळा चालू केल्ल्यो त्याच बेजीचेर हेंच्यांनी त्या शाळेंक हायस्कुलांक हेंच्यांनी बेनिफीट दिवचें कारण हेंचे कडेन इन्कम सोर्स मायनीचेर भरपूर येता कारण गोवोरमेंटूय सेस खूब घेता कारण मिनरल फंड आसता आनी कितें आसता पूण तो मेन खंय तरी डायवर्ट करून तांकां एक बेनिफीट दिवचें आनी गांवां कडेन बरें कित्याक आनी हेज्या पयलीं कंपनी चालू आसल्यो पळय आतां 12 वर्सां जालीं कंपनी बंद आसली तेज्या पयलीं हेच कंपनी फॉमेंतो रिसोर्स म्हणून बांदेकर्स म्हणून चलताले साळगांवकर म्हणून चलताले आतां ही कांय कंपनी हांव तांकां सांगूंक शकता तेंच्यांनी जे गांवांत पळय महिला मंडळ आसल्यो जे हावज वायफ आसल्यो हांकां एक कॉम्प्युटर शिकपाचे क्लासीस चालू केल्ल्यो डॉक्टर प्रोवायड केल्ले त्या भायर भुरग्यांक पावपाक बसीस टेम्पो अशे दवरलेले सगळ्यांक त्यो कंटिन्यू उरपाक जाय म्हणून त्या गांवांतल्यान कोण शिक्षणाक जे कमी शिकलेले तांकां एक तात्पुरते खंय तरी एक शिक्षण मेळटलें हावज वायफ हा कांय लोक हावज वायफांनी वता तांकां एक वराचो खंय तरी टायम दिलो जाल्यार तांकां कॉम्प्युटर म्हणून शिकोवंक जातालें आनी कितें तरी तांकां शिकपाक गावतलें म्हणजे घरान रावून कितें शिक्षण म्हणून तांकां खंय तरी बेनिफीट बरो मेळटलो
हें हांव तेंचे कडेन मागता आनी गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष घालपाचें आनी कंपनी तेजेर चड भार दिवन हें काम करून घेवपाचें म्हणून मागता हांव सर. नाही कितें इश्यूज काय ना म्हणटा तुमी गांवांत? गांवांत इश्यूज कितें आसता पळय, गांवांत अशे बारीक इश्यूज काय ना. बारीक इश्यूज म्हणजे कशें आसा, काही धूळ भत्तो ह्यो चालू आसता लोकांक. कित्याक जर मायनींग सायट चालू उरल्या उपरांत धूळ म्हणून वयता, गेल्या उपरांत तांकां एक धूळ भत्तो म्हणून कितें तरी दितात. तो धूळ भत्तांत कितें आसता, लोक काही कडेन आपूण लिडर जातात आनी ते आपले पॉकेट मनी करतात म्हणून गांवांत हे क्रिएट जाता प्रॉब्लम. म्हणून हो जावचो न्हू म्हणून हांव मागता. तेन्ना कितें आनी जर आतां गांवांत कितें वेल आहात, दुसरे देवस्थान आहा, तेंचेरूय तेंच्यांनी कितें करपाचें, थंय स्वच्छता कशी दवरपाची हें कंपनीन पळोवपाक जाय. तें जर पळयना जाल्यार लोक मागीर कितें देवळांचेर बोट दाखयतात आनी खंयचे तरी बोट संघटनेचेर बोट